सांकवाळ पंचायतीचे पॅनल आशिल्ले, आमी आमी सगळे 11 मेंबर आशिल्ले, 11 मेंबराचे पंचायत आशिल्ले, तितून आमी आमचे पॅनल आमी रेडी करपाचें प्लॅनिंग आहा. आनी हे आमचे आमचे जे पंचायत मिनिस्टर आहा तेंचे एक आशिर्वादान आमी हे पॅनल रेडी केल्ले आनी तेंचे आशिर्वाद तेजे अंडर काम करतलो. आनी बीजेपीचे टीम आहा, ते पार्टी वांगडा आमी काम करतलो. बीजेपी पार्टीचे सगळे मेंबर्स आमच्या वांगडा आसा आनी आमी वांगडा जावन सगळे 11 मेंबर आसा आमच्या पंचायतीन आनी 11 मेंबर वांगडा आमी काम करतले हेचे फुडें. तेका लागून आमी आमचे आतां रिजल्ट डिक्लेअर जाल्ले आनी आतां आमी सगळे बसून उलयतले आनी आमी सगळे वांगडा करपाचें प्लॅनिंग आमच्या मदीं सगळे सगळे मेंबर एकूय जावन वांगडा काम करपाचें प्लॅनिंग. फ्युचर 5 वर्सां कितें चिंतलेलें आसा? फ्युचर 5 वर्सां मेन म्हणल्यार आमचे पंचायत घराचे व्हडले इशू आशिल्ले आनी लास्ट म्हाज्या टेन्युअरान हांवें ते पंचायत घराक लागून आमकां 1600 जमीन जाय आशिल्लें, तें आमी एक स्पॉन्सरान आमकां आनंद बोसान आमकां स्पॉन्सर केलें, तेजे थ्रू आमी ते जमीन घेतलेले आहा. आतां नेक्स्ट आमी ऑलरेडी ते प्लॅन आमी पुट आवट केल्ले आसा, ऑलरेडी रेडी आहा, प्लॅन रेडी आहा. म्हाका दिसता एक 2 म्हयने भितर आमी पंचायत बांदपाक लागून आमी फावंडेशन स्टोन घालपाचे तयारीन आसतले. आनी बाकीचे मेन इशू म्हणल्यार गार्बेज एक इशू आशिल्ले, गार्बेज सुद्दां इशू लास्ट टेन्युअरान आमी आमचे लास्ट टेन्युअरान आमी ऑलमोस्ट प्लांट बी रेडी केला, गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट रेडी केला, त्या हिशोबान चलता. तरी पण ते मातशें आनी बरें बरें करपाचें एक म्हणटा हें आसतलें आमचें. आनी आनीक म्हणटा की जाता इतले ओपन स्पेसीस आहाय सांगपा जाल्यार MES college area open space भरपूर आहा, मागीर सांकवाळ विलेजीन सकयल भरपूर ओपन स्पेस, ते सगळें डेवलपमेंट करपाचें एक प्लॅनिंग आसतलो. आनी बारीक बारीक लोकांचे इश्यूज आसतलो, लोकां लोक केन्नाय पंचायतीन येयले लोकांचें कामां जावपा जाय. कितें पंचायत म्हणल्यार ग्रावंड लेवल काम करपाचें, ग्रावंड लेवल काम करून लोकांचें कामां करपाक, बारीक लोकांचें कामां करपाक आमी सगळे पंच मेंबर हितून आमचे भितर डिफरन्सिएशन कांयच आसपाना, सगळे 11 मेंबर वांगडा रावन 11 वावडाचें कामां आमी करता करपाचें आमी एक हेतू घेवन फुडें सरले. आनी लास्ट टायम ते हिशोबान हांवें केल्लें सेम ते हिशोबान आमी करतले. सरपंच कोणूय जावं आनी कोण सरपंच जातलो कोण डेप्युटी सरपंच सांगपाक जायना, आमचे मदीं आमी डिक्लेअर करतले कोणाक करपाचें, मागीर ते कोण सरपंच आसतलो कोण सरपंचाच्या पोस्टाचेर बसतलो, कोण डेप्युटी सरपंच पोस्टाचेर बसतलो, पूण आमचें एकूच आसतलें सगळे वांगडा 11 मेंबर.